Hi to family. Hi no worry. दिसी पड़ा कोण हाते आयज आमगे कपलाकडे ग्रँड पेरेंट्स डेयाचो प्रोग्राम आहा ओके दाखली तर आणि मेरिकल आणि मेलक्यो मॅरिस्टन तेमगेले एक्शन सॉंग आणि स्किट किता हा बेबी सो मेरिकल शामाय आणि मेलक्यो शापायचे भशेन नेसला दाखयता याचे आमगेली शामाय रे ओकले गाली शामाय ओकले गाली पहिला नसलो सांगा या ती शामाय दिसा सांगा घाल ग मेरिकल घाल ग मार आणि आमगेलो शापाय अचे मेलकियर शापाय एक केसा बी पावडर बी मालते ना केसा एक एक सांगा या तर हरे शापाय दिसता दिसना थोडस मेरिकल घाल ग ओकल घाल ग तू शामाय नको कितको चलताय गो श्यामाई सारखें घाल ओकल ओके तेंक सांगा या ती केशी ती आता मोयते अच्छा मेरिस्टन तेगे स्किटी शापाई जाले हळद येना न्हू मेरिस्टन आज मरे शापाई मरे ओ पूर्वायची रोळ्यार म्हाका सोयताय मस्ती केल्या तापयताय रोळ्यार म्हाका सोयताय मस्ती केल्यार तापयताय बाबयो बाबयो ते मी कार्ड केलाय मामी दीपा हॅपी ग्रँड पेरेंट्स डे कोणाकू Mommy. किशो कराय मरे Thank you. Happy Grandparents Day. Thank you. अरे तू कैसे हा? Happy ना Happy Grandparents Day. ना आज तो मैंने क्या तू इसको नानी हेलो नानी से हेलो नानी कैसा है हैप्पी ग्रैंड पेरेंट्स डे तू कैसा काय सर तू गेली हम तुक मिस केला बेबी तो नानी विश कर हेलो नानी कैसा हैप्पी ग्रैंड पेरेंट्स डे हैप्पी ग्रैंड पेरेंट्स डे ना गुड नाइट देव बरें करूं तुमकां सगळ्या मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.